In a closely fought election, Saish Rajyadhiksha has been elected as the Sarpanch and Vidyadhar Arlekar as the Deputy Sarpanch of Davorlim Dikrapalim Panchayat. The election was decided by a narrow 6-5 vote, with the BJP holding 5 Panch members in the Panchayat. Total 3 nomination आयिल्ले सरपंचाच्या इलेक्शनाक. One is Shyam Mahesh Rajyadeksha. Second one is Menino João Culasso. And third one is Mahila. कितली वोट पडली आणि कितली कोण आयलो? Shyam Mahesh Rajyadeksha secure 6 votes. Menino João Culasso secure 5 votes. Deputy two nomination आशिल्ले. First one is Vidyadhar Vittal Allekar. Second one is Vidhu Vallabh Varak. Vidyadhar Vittal Allekar secure 6 votes. Vidhu Vallabh Varak secure 5 votes. आयज एक अनपेक्षित काय अपेक्षित हे जालें तें कितें म्हणटलो तूं तेका? एक देवाचो आशीर्वाद. एक भारतीय जनता पार्टीचो सादो पुतावयलो कार्यकर्तो ते पंच आणि आता सरपंच हे फक्त म्हाका घडूं शकता दिसता हे भारतीय जनता पार्टीनूच. कार्यकर्त्याची कदर आशिल्ली पार्टी ती म्हजी भारतीय जनता पार्टी. हांव खूब आभारी आसा गोंय राज्याचे भोवमानिस्त मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत यांचे, तशेंच आमचे राज्यसभेचे खासदार म्हजे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद भाई तनावडे यांचे, आमचो नावेलीचो लाडको आमदार उल्हास भाई तोयकर हाणें आमचेर दोगांयचो विश्वास धरून आमकां इलेक्शनाक उबे केले. तांचो हांव आभारी आसा. म्हजे पार्टीचे नेते नरेंद्र सावयकर हांचे हांव खूब खूब आभारी आसा. तशेंच आमचे प्रभारी आनी पार्टीचे नेते सर्वानंद भगत हे घडोवपाक ताणें काम केलें, तांचे हांव खूब आभारी आसा. तशेंच कामां भरपूर उरल्या जी माजी सरपंचांनी हांगा कांय बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो. म्हणजे आमचे म्हज्या पयलीं सरपंच आशिल्ले आमचे संतोष भाई, कचऱ्याचो जो मोठो प्रकल्प आशिल्लो, प्रश्न आशिल्लो तो तांणी सॉल्व केलो. ही खुर्ची टेम्पररी आसा, परमनंट ना, पूण तांची जी लिगसी आसा ही मुखार व्हरप हाजे खातीर हांव काम करतलों. दवरले पंचायती कश्टकरी लोकांची तांच्या गोंय सरकाराची वेगळ्यो वेगळ्यो स्किम्स आसात त्यो तांकां पावोवप, पायाभूत सुविधा आसात तांकां पावोवप. आनी एक फक्त नमूद करता, आज म्हाका याद जाता म्हजे पार्टीचे स्वर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकर हांची. आज हांव सरपंच जालो पूण हांव आज ताका सांगतलो तो आज आमचे भितर ना. तांची जी लिगसी आशिल्ली पक्षा बद्दल कार्यकर्त्या बद्दल ती मुखार व्हरतलो आनी स्वच्छ नितळ आनी सुंदर आनी सुरक्षीत दवरले करपाक प्रयत्न करतलो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.